स्वागत करता आणि आजच्या पत्रकार परिषदेक आमचे कडेन एंथनी बारोज आमचे थिएटर अकॅडमीचे प्रतिनिधी आसात, तशेंच नॉर्थ गोवा जिल्हा पंचायतीचे अध्यक्ष बाब धाकू मडकेकर आसात. म्हाका दिसता की प्रेस कॉन्फरन्स घेता आसतना फाटले सादारणचे एक 7-8 दीस जो विषय म्हज्या संदर्भात प्रेस मिडिया म्हणजे सोशल मिडिया या सगळ्यातल्यान जो विषय चालू आसा आनी ताजे वेगवेगळे जाणांक वेगवेगळ्या प्रकारचे प्रश्न वेगळे विचारत आसता. म्हणजे कोण तरी म्हाका फोन करता, कोण तरी सीएमाक फोन करता, कोण तरी आमचे अध्यक्ष आसा दामोदर नायक ताका फोन करता. आणि ह्या विशया संदर्भात एक क्लियरिटी तुमकां सगळ्यांक दिवपा खातीर आनी जो विशय म्हज्या संदर्भात आसा आनी फाटल्या सादारणशे 3-4 दीस हांव नाशिल्लो. हांव बेंगलोर आशिल्लो म्हणजे पर्सनल कामा खातीर आनी त्या दिसांत तो विशय चालू आशिल्लो. आतांय तो विशय सोंपलो अशें ना, पूण ताची एक सारकी क्लियरिटी संपूर्ण गोंयच्या लोकांक वचची, म्हणजे कार्यकर्त्यांक वचची, वेल्विशांक वचची आनी जे हो विशय क्रिएट करतात तांकांय तो मेसेज वचचो ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आज प्रेस कॉन्फरन्स घेता. म्हाका दिसता एक विशय खंय तरी एक वर्तमानपत्राचेर आयलो की एक भारतीय जनता पार्टीची कोर कमिटीची मिटींग जाली आणि ह्या कोर कमिटीक अशे सगळे विषय डिस्कस जाले आणि त्या संदर्भात म्हज्याय राजिनाम्या संदर्भात तो विषय त्या हातूंत डिस्कस जालो. अशा तरेचो विषय त्या एका वर्तमानपत्रान छापून हाडलो आनी ती साकून तो विषय वेगळ्या पद्दतीन तो वेगवेगळ्या वर्तमानपत्रां आणि सोशल मिडियाचेर तो व्हायरल जाता लागलो की जे सारखे निवेदन म्हणजे हाजे पयलीं आमचो प्रदेशाचो अध्यक्ष दामोदर नायक म्हणजे प्रेसाकडेन उलयला की आमची कोर कमिटीची मिटींग म्हणजे हांव जेन्ना बेंगलोर आशिल्लो त्याय काळांत जाली ना. म्हणजे हांव एक कोर कमिटीचो घटक आसा, म्हणजे मिटींग जालीच ना आनी त्या जी मिटींग जालीच ना त्या मिटींगे संदर्भात तो विशय की गोवाभर विस्परींग करता अशें जालें. आनी खरें म्हणजे जी प्रेसाक बातमी आयली प्रिंट मिडिया आसा ती अत्यंत खोटी बातमी आयली आसा. दादांनी खोटी म्हणटात थंय खोटाडी बातमी छापून जे आसा लोकांची मिसपरींग करपाचो प्रयत्न करता. दुसरी गजाल आसा न्ही, थंयच्यान मागीर परत म्हाजे ब्लेम सुरू जाता की रमेश तवडकर असंतुश्ट आसा, रमेश तवडकर त्या खात्याचे समाधानी ना. हाज्याय पयलीं म्हाका प्रेसान सांगलें तेन्ना की हांवें बरेच जाणां सांगलां की म्हजे कडेन जर माती सुद्दां दिली आसत तर जायत न्ही, हांव ताजे भांगर करतलो अशें सांगलें आसा. म्हणजे विशय तो ना, पूण ह्या विशया संदर्भांतली पूर्ण क्लियरिटी येवपा खातीर म्हणजे हाजे पयलीं म्हणजे हांव जर सत्ते खातीर किंवा एखाद्या मिनिस्ट्री खातीर हापापलो आसत तर जायत न्ही, जाल्यार हांवें विधानसभा आमची जी सोंपली म्हणजे फाटले 17 जे आसता हांव सभापती आसतना त्या दिसाक सांगलें की मुख्यमंत्र्याक हांव मेळून सांगलें की आनी की म्हाका मंत्री जावपाची इच्छा ना. म्हणजे 1.5 वर्स जे उरिल्ले आसा म्हणजे एज अ सभापती आसा तो कार्यकाळ म्हाका पूर्ण करपाचो आसा. आनी ज्या तरेन हांवें म्हजे सभापती पोस्टाची ग्लॅमर वाडयल्लें आनी हे संबंद हांवें प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान गोंयच्या लोकांच्या हातूंतल्यान सुद्दां ताजें म्हणजे जो फील जो म्हाका मेळटालो तो अत्यंत समाधानी आशिल्लो. पण पक्षान जो आदेश दिलो पक्षाच्या कामा खातीर, पक्षाच्या रचने खातीर, म्हणजे एखादी गजाल जर पक्षाक जर म्हजें ऑर्गनायझेशन स्कील जाय आसत तर जाय न्ही, पक्षान दिल्लो आदेश आसा तो हांवें मानपाकच जाय. आनी त्या दिसा पक्षाच्या आदेशानुसार म्हणजे हांव प्रदेशाध्यक्ष मुख्यमंत्री आमी सगळ्यांनी उलयलें आनी त्या नंतर पक्षान वेळान दिल्लीच्यान दिल्लो आदेश तो पाळपाक जाय आनी तो मानून हांवें मंत्रीपद हांव घेतलें. हें हांवें म्हणजे आज सांगता अशें न्ही, हाजे पयलीं एक 2-3 हाजेर म्हणजे ज्यो मुलाखत जाल्या त्या मुलाखतीक हांवें क्लियर केलें सारकें. आनी त्या वेळार म्हणजे म्हाजेर कोणी तरी बेश्टोच म्हणजे सत्तेक येवपाक आनी ह्या तें ब्लेम करपाचो विशयच ना. त्यामुळे म्हाका दिसता की कांय पत्रकारां तरी जे बरेच जाण म्हाका वळखता म्हणजे मदर नेचर आनी बाकीचे करता म्हाका दिसता कांय जाणांक खबर नासत जर जायत न्ही. आतां काल सुद्दां एका इलेक्ट्रॉनीक मिडियाचेर म्हणजे रावंड टेबल कॉन्फरन्स जाली म्हणजे हांवें ती आयकली आनी तातूंतल्यान प्रत्येक मनीस आसा वेगळ्या वेगळ्या पद्दतीन म्हणजे जी गजाल ज्या गजालीक तथ्यच ना
आणि त्या खातीर आपल्या वेळाच्या पद्दतीन ते तो विशय काडपाचो प्रयत्न करताले. आणि त्यामुळे म्हाका दिसता म्हणजे प्रुडंट मिडियाचो आमचो मेन हें आसा न्ही प्रमोद आचार्य आसा न्ही, तो म्हाजो स्टुडंट, म्हजो म्हणजे श्रद्धांना विद्यालयाचो स्टुडंट आसा. म्हणजे आज हांव विशेश करून क्लियर कित्याक करता, म्हणजे जो प्रमोद सारको मनीसच म्हाका वळखना सुद्दां, म्हजो स्टुडंटच म्हाका वळखना जर आसात ते तुमी पत्रकार बाकीचे गोंयभरांत ते म्हाका वळखतले. आनी त्यामुळे म्हाका एक क्लियरिटी दिवपाक जाय, म्हजीच वळख करून दिवपाक जाय. हांव खंयच्यान आयलो, हांवें म्हज्या खंयचो विशय हांव घेवन वता, कितें करता, म्हज्या आयुश्याची करियर जे आसा न्ही, हांव सुरवात करता आसतना म्हणजे ज्या वेळाचेर म्हजो गांव आनी म्हजी शाळा हे जवळ जवळ 10 किलोमिटर डिस्टन्स आसलें. आणि 10 किलोमिटर डिस्टन्स म्हणजे वचप 10 किलोमिटर, येवप 10 किलोमिटर. म्हज्या बापाय कडेन सायकल सुद्दां दिवपाची ताकद नाशिल्ली. आनी ती सगळो म्हजो आयुश्याचो हांवें प्रवास सुरू केलो. शिक्षण घेतले उपरांत आसा न्ही, म्हणजे श्रद्धानंद विद्यालयाकच हांव एज ए टिचर म्हणजे असं पण जालो. आणि त्यानंतर म्हाका लक्षांत येयलें अनेक प्रकारच्यो समस्या, म्हणजे त्या शाळेक आसतना अत्यंत विद्यार्थी प्रिय शिक्षक कसो जावं येता हें विद्यार्थ्यांनी म्हाका मान दिलो, सन्मान दिलो. आनी ताचेच प्रतिनिधी म्हणून आसा न्ही. त्यानंतर 2005 सालांत हांव आमदार जालो, 2007 सालांत आमदार जालो, 2012 जालो, 2022 परत आमदार जालो, 4 फावट आमदार जालो. आणि 2005 ते 2011 जो कालखंड आसा आमचो ऑपोजिशन आशिल्लो. म्हणजे सत्तेचो संघर्श आमी करता आसतना कशाच तरेन करपाक जाय. म्हणजे अर्थात त्या वेळाचेर मनोहर पर्रीकर आमचे नेते आशिल्ले, राजेंद्र आज केरळचे गव्हर्नर आसा ते आशिल्ले, पार्सेकर सर आशिल्ले, आणि श्रीपाद अशा सगळ्यांच्या जे म्हणजे पक्षा खातीर संघटने खातीर झोकून दिल्ले लोक आसा, ज्या लोकांनी पक्ष आनी पार्टी वयर हाडली, तांच्या सहवासांत रावन म्हजे कडेन जे आसा की जो संस्कार जालो आनी त्या संस्कारान हांव वाडलो. आनी तातूंतल्यानच म्हजी स्वताची एक आयडियोलॉजी आसा न्ही, विचार जे आसा हांवें तयार केले. आनी तातूंतल्यान एक गजाल लक्षांत दवरप, ह्या 3 विशया संदर्भात हांव पूर्णपणे म्हणजे समर्पीत भावना काम करता आसतना पयलो विशय आसा की हांव आदिवासी समाजान जल्माक आयिल्ले आदिवासीच्यो समस्या, आदिवासीचे प्रश्न ते हांव आमदार जावचे पयलीं जवळ जवळ 96 साला पासून जे आसा न्ही हांवें ह्या मुवमेंटाक हांवें गेलो. आनी त्या मुवमेंटांतल्यान म्हणजे नंतरच्या काळांत आमदार जालो, नंतरच्या काळांत 2012 हांव मंत्री जालो, आनी हाजे पयलीं 2022 हांव सभापती जालो. म्हणजे म्हाका आज म्हणजे परत एकदां ट्रायबल वेलफेअर खातें आयिल्लें आसा. म्हणजे ट्रायबल लोकांक न्याय दिवप आसा न्ही, हो म्हज्या जिवनाचो अविभाज्य घटक आसा, भाग आसा. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव सातत्यान कालूय प्रयत्न करतालो, आजूय प्रयत्न करतलो, फाल्यांय प्रयत्न करतलो. म्हजो तो मुद्दो आसा, म्हणजे तो सिद्धांतीक मुद्दो आसा, ती म्हजी जबाबदारी आसा. दुसरो जो मुद्दो आसा की तुमकां सगळ्यांक खबर आसा आमी अंत्योदय हे सगळे विशय आमी प्रत्येकाचेर उलयता. आनी प्रत्यक्षात तो विशय आसा न्ही, ज्या संस्कारान वाडलो, भारतीय जनता पार्टीचे जो मेन गाव आसा अंतिम मनशाचो विकास कर. आनी त्यामुळे म्हणजे हांवें जी म्हज्या आयुश्यांत पिडा ज्यो सगळ्या प्रकारचे सोंसल्यो, म्हणजे गरिबी आसा, गरीब समाजाचो शेवटचो म्हणजे आसा न्ही, रंजलो गांजलो मनीस आसा न्ही, ताच्यो पिडा म्हाका खबर आसा. जर हांवें त्या पिडेंतल्यान हांव वयर आयल्लो आसा, आमकां खबर आसत जायत न्ही, त्या पिडेचें निरसन करपाची जबाबदारी म्हजी हांव करतलो. आनी हो संकल्प घेवन जो आसा न्ही, आज तुमकां खबर आसा श्रमदाना सारको जो विशय जो आसा न्ही, जाका सरकाराच्या योजनेशी खंयचोच संबंध ना, तर अशें आसतना सुद्दां आमी 70 घरां पुराय केली. आनी 70 घरां करून म्हणजे अत्यंत दीन दुबळो जो मनीस आसा न्ही, ताजी सेवा करता आसतना अशें ताका सुखद अशें जीवन जगपाच्या दृश्टिकोनांत गेली. होच आमी कार्यक्रम आसा फुडें वता. तिसरो अत्यंत म्हत्वाचो मुद्दो तुमी म्हजे लोकोत्सव आसतले, म्हजे बलराम शिक्षण संस्था आसतले, म्हजे श्रमदामा संदर्भात कन्सेप्ट आसतले. हो कन्सेप्ट जो आसा न्ही, जो कार्यक्रम म्हजे कडेन पयशे आसा म्हणून व्हड जालें ना. हो कन्सेप्ट आसा न्ही की कार्यकर्त्यांनी जनतेन लोकांनी त्या हाका खूब म्हत्व दिलें. आनी म्हणून म्हज्या आयुश्यांत जो आसा हांव सदांच एक गजाल प्रायोरिटी दिता, ती म्हणजे कार्यकर्तो. आज कार्यकर्तो जितलो मोठो जातलो तितलो हांव व्हड जातलो. आनी त्यामुळे कार्यकर्त्याक मोठो करप आनी ताका ताकदवान करप आसा न्ही, ह्याच गजाली करता आसतना आजूय हांव म्हणटा, आज म्हणजे सांस्कृतीक क्षेत्रांत, सामाजीक क्षेत्रांत ह्यो सगळ्यो गजाली करता आसतना सगळ्यांत म्हत्वाची गजाल जी आसा की ती म्हणजे आज हांव राजकीय क्षेत्रांत आसा. आनी तोच नियम हांव हांगा लायता. एखादो राजकीय क्षेत्रांतलो कार्यकर्तो आसा
म्हणजे कार्यकर्तो जर समजा आज हांव भारतीय जनता पार्टीक आसा, भारतीय जनता पार्टीचो जितलो जोरान जो आसा न्ही भारतीय जनता पार्टी की जय म्हणटलो आसा न्ही, तितलो पक्ष व्हड जातलो. आणि जितलो पक्ष व्हड जातलो ताका सरकार सत्तेक येवपा खातीर ताका मदत जातली. आणि सरकार सत्तेक आयले जाल्यारच जे आसा न्ही की आमी की अंत्योदय तत्वाचे गोरगरिबाचे प्रश्न आसा न्ही सोडवूंक शकतले. ह्या आयडियोलॉजीन हांव सातत्यान जगत आसा. आणि त्यामुळे एखादी गजाल जर न्ही म्हणजे ह्या तत्वाच्या संदर्भात जर म्हज्या वरिष्ठांक म्हणजे वरिष्ठ म्हणजे मुख्यमंत्री आसतलो, वरिष्ठ म्हणजे भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष आसतलो, आणि हांचे कडेन जर मांडपाक जाय आसत जर जायत न्ही जाल्यार घरगुती जो संबंध आसा की त्या विशया संदर्भात हांव म्हजो जो ह्या आयडियोलॉजी संदर्भात विशय आसा न्ही हांव प्रेसा कडेन केन्नाच उलोवंक ना. हांव जर उलोवंक ना, म्हजो आमच्या भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष जर उलोवंक ना, म्हजे मुख्यमंत्री जर त्या संदर्भात उलयना आसत जायत न्ही जाल्यार एखाद्या पत्रकारान जे आसा न्ही की ज्या जाग्याचेर रगत येस ना त्याचे खरपून जे आसा न्ही रगत काडले न्ही, ज्या जाग्याचो विशय ना ते काडून जे आसा न्ही तो विशय आमच्या माथ्याचेर थांबपाचो प्रयत्न केलो आसा. त्यामुळे म्हाका सांगपाचें दिसता की एखाद्या विशय जर त्या ट्रायबल खात्या विशयी आसतलो, एखाद्या स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट आसतलो किंवा बाकीच्या अन्य ज्या संघटने संदर्भात विशय आसतलो, तो आजपर्यंत जे आसा वेगवेगळ्या फॉर्माचे विचार करत आसतना की भारतीय जनता पार्टीचो मुख्यमंत्री आसतलो, पार्टीचो अध्यक्ष आसतलो, हांचे कडेन दवरून जे आसा एज ए सिनियर लिडर म्हणजे आमी वापर केल्ले आसा. आणि त्यामुळे की म्हाका हाजी खेद इतली येता की आतां हांवें सांगले पळय आसा न्ही की जो विशय ज्या विशय जो आसा न्ही की पत्रकारांची आनी करपाचो विशयच ना तो, म्हणजे आमी कोणेच सोडूंक ना, हांवें व्हरूंक ना, अध्यक्षान व्हरूंक ना, मुख्यमंत्र्यान व्हरूंक ना, जाल्यार तो विशय कसो हांगा म्हणजे आमकां बदनाम करपाच्या दृश्टीन चर्चेक येवपाक शकता ते म्हत्वाचें. आनी त्यामुळे म्हाका दिसता की कांय जाणांनी म्हणजे आज पत्रकारिता सुद्दां ती बदनाम जाता पळय आसा न्ही, कांय लोक अशें कितेंय अशें हें करता आनी त्यामुळे पत्रकारितेचो दर्जो जो आसा न्ही तो घालून बसता. आणि त्यामुळे त्याची जाणीव दवरून जे आसा न्ही की आमी सगळ्यांक म्हणजे पत्रकारिता ही एक विकासाच्या दृश्टीकोनांतल्यान अत्यंत अविभाज्य घटक आसा, तो मानून आमी हे करपाची गरज आसा. तिसरो एक म्हत्वाचो मुद्दो ह्या विशयामध्ये गिरीश चोडणकर हाणें तातूंत हें घातलें, आपले स्वताचे मत हे मांडले. म्हणजे म्हाका केन्ना अजाप दिसता की गिरीश चोडणकर सारको मनीस आपल्या आमदाराक सांगूंक शकना, बरोबर न्ही, आपल्या आमदाराक सांगूंक शकना, आपल्या पक्षाच्या कार्यकर्त्यांक सांगूंक शकना, पक्षाक सांगूंक शकना, अशा तरेची स्थिती आसलो मनीस तो रमेश चोडणकर उलयता. हे कितपत बरोबर आसा? म्हणजे प्रत्येकान आपली जागा पळोवन जे आसा न्ही त्या विशया संदर्भातली चर्चा करची. आणि हांव इतलें सांगत की म्हजी नैतिकता वा राजकीय सामाजीक जी पार्श्वभूमी आसा तो सबंद गोंयच्या जनतेक खबर आसा. आणि त्यामुळे कोणेच म्हज्या प्रतिमे संदर्भात ज्या संदर्भात की अनैतिक अशा प्रकारची चर्चा करून आमकां बदनाम करपाचें बंद करचें. आणि पत्रकार बंधू सांगता की सगळ्याच पत्रकार तशें आसता अशें ना, पूण कांय जण जे आसा न्ही की आपलें भान दवरून जे आसा दवरनासतना जे हांव खरपून रगत काडटा म्हणटा पळय आसा न्ही आनी तोच विशय परत मागीर म्हणजे खोटो विशय आसा न्ही तो खरो करपाचे प्रयत्न करता. ताणें अशा तरेची पत्रकारिता बंद करची. सर तुम्ही म्हणता काय पत्रकारांनीच हो प्रश्न विशय काढला, एक का दोन आणि कोणीच कळून ना पूण ताका हो सोर्स मेळ्ळो खंयच्यान? अरे खोटो हांवें सांगलें तुमकां, जी कोर कमिटी जालीच ना ह्या विशया संदर्भात जो विशय आसा न्ही आमच्या माननीय अध्यक्ष आसा न्ही की दामो नायक आसा ताणें मांडला. हांवूय कोर कमिटीचे मेंबर आसले कारणान हांवूय बेंगलोर आसा, म्हणजे कोर कमिटी म्हाका निरोप वचपाक जाय. आणि कोर कमिटीची मिटींग जालीच नासतना ती जाली म्हणून सांगून हाडून त्या मिटिंगेक अशें जालें अशा तरेची गजाली त्यो वर्तमानपत्रांक घायल्यो आसा. So one more thing, this is one thing. Second thing is that last cabinet was the first cabinet of yours. हय. मी कॅबिनेटाक नाशिल्ले. कितें? कॅबिनेटाक आशिल्ले सर. कॅबिनेट नाशिल्लो ते दिसा. त्या म्हज्या म्हत्वाच्या कामाक लागून हांव त्या दिसा बेंगलोर आशिल्लो आणि त्यामुळे त्या कॅबिनेटाक हांव पावलो नाशिल्लो. म्हणजे चल्याचें एडमिशन बाकी सगळ्या प्रोसेसा खातीर भायर आशिल्लो आवट ऑफ गोवा. सर जी तुका खातें मेळ्ळें त्या खात्याचेर तूं समाधानी आसा? पळय एक गजाल लक्षांत कर, हांवें जर तुमकां सांगलें जे म्हजे सारक्या मनशाच्या हातांत म्हणजे हांव विरोधकां आसतना दीस काडला
म्हणजे 2007 ते 2011 पर्यंत आसा न्ही खंयच्याच प्रकारचे आमकां काँग्रेस सरकार आशिल्लें त्या वेळाचेर खंयच्याच आमकां आमदार मंत्री त्या वेळाचेर खंयचे मदत करनाशिल्ले. अशें आसतना सुद्दां आज तुमी पळयलें की आमोण्याक जो आमचो बलराम शिक्षण संस्थेचो प्रकल्प आसा तो त्या वेळाचेर केल्लो म्हणजे केंद्राचे पयशे घालून आसा म्हणजे त्या वेळाचेर अप्रुवल बाकी सगळें त्या वेळार केलें. 2017 ते 22 हांव खंयच्याच आमदार ना खंयच्याच पावर ना म्हजें खंयच्याच प्रकारचें काम म्हणजे सामाजीक जें काम हांव करतालो तुमी सगळ्यांनी पळयलें आसतलें खंयच्याच प्रकारचें काम हांव केन्नाच आडूंक ना म्हणजे म्हाका इल्लेशे कश्ट चड घेवचे पडले. आज तर हांव सत्तेक आसा आनी पक्षाचो प्रमुख घटक आसा त्यामुळे म्हाका दिसता ह्या खात्यामध्ये काम करपा खातीर खंयच्याच प्रकारची अडचणी म्हाका येवची ना. आनी म्हाका अदोळी हांव कोणा तरी पत्रकार बंधूक सांगिल्लें हांवें की जे म्हणजे 1.5 वर्स तरी म्हाका मेळ्ळें जाल्यार किमान हांव 3 वर्सांचो कालखंडा इतलें काम करपाची क्षमता म्हजी आसा की म्हजें आसा तें संघटन आसा. म्हणजे हांव एखादें काम करपाक गेलो तर जाता न्ही म्हणजे काणकोण पासून पेडणे पर्यंतचे लोक आसा न्ही ह्या सगळ्या कामाक मदत करपाचे लोक म्हणले आसा. म्हणजे तुमी लोकोत्सव सारखे कन्सेप्ट पळयले लाख लोक येता म्हजे कडेन पयशे आसा म्हणून लोक येना त्यामुळे अशा तरेचे मदत करणारे लोक आसा आनी त्या भरोशाचेर हांव 100% हांव ताजेर करून दाखयतलो. So overall scenario played जाला what is the present state situation of the departments which you have taken? कितें म्हणटलो जी खाती तुवें घेतल्या आता लास्ट ऑलमोस्ट मोर दॅन अ वीक जालो तुमकां पोर्टफोलियो दिला. सो व्हॉट इज द प्रेझेंट सिच्युएशन? पळय ह्या विशया संदर्भांत आसा न्ही म्हाका जितली आर्थीक तरतूद करून घेवपाक जाय ती हांवें जरी त्या वेळाचेर जर नासली जाल्यार सुद्दां जे आसा न्ही येता ते 25 तारखेक किंवा त्या नंतरच्या काळान 100% ती करून हांव घेतलो. घेतला ती बरें परिस्थिती म्हणटा परिस्थिती इज गुड ऑफ दॅट ओ बस तुमकां जाय तशें आमची जबाबदारी आसा सरकार आमचें आसा त्यामुळे पयशे ना अशें न्ही पयशे एखादें काम फुडें व्हरपा खातीर आसा न्ही 100% पयशे त्या खात्याक हाडून घेवपाचें काम करपाची धमक म्हाजे कडेन आसा. पयशे हाडना तर आसात त्या समजा कमी आसत जर ती तूट जे आसा भरून काडपाचें हांव एक सिनियर मनीस मरे म्हाका खंयच्याच प्रकारची अडचण येवची ना. सर तुम्ही आता गिरीशाचेर आरोप गिरीश चोडणकराचेर एक आरोप करतना गिरीशान जे ब्रेकिंगाक वर्ड्स वयले तेच आपले पत्रकार हितून आपणे जे केलो तितून घेतले. कितें म्हणटलो जे अरे ती मिटिंगच जाली ना आसत जर जायत न्ही मिटिंगच जाली ना आसत जर जायत न्ही म्हणजे हांव आतां तेच सांगता तुमकां कोर कमिटीची मिटींग जाली ना कळ्ळें त्या हांव कोर कमिटीचे मेंबर आसा म्हाकाय खबर आसा माननीय आमचे अध्यक्ष आसा तेय सांगता त्यामुळे त्या विशयाक कांय अडचण ना न्ही म्हणजे बेठेच कोणी तरी उठपाचें आनी पचकर उलोवपाचें आनी ते अशें पचोवपाचें. आज एक म्हत्वाचो विशय म्हणल्यार ST समाजाचो जो सोशल एक्टिविस्ट रामा कणगोड तेजे एक ब्रुटल अटॅक जाल्लो आसा तेजेर तुजें मत कितें? न्ही एक पळय कशें आहा की गोंय हो शांत प्रदेश आसा त्यामुळे दिसान दोळ्यांक अशा प्रकारची घटना घडप बरोबर न्ही आनी त्या संदर्भात म्हाका दिसता होम डिपार्टमेंट पुलीस आसा न्ही त्या संदर्भात योग्य प्रकारची चवकशी करतली अशें म्हाका आसा. आनी जर तो समाजाचो घटक आसल्या कारणान हांव मुख्यमंत्र्याक आनी बाकीच्यांक आसतना हांव सांगपाचो प्रयत्न करता. सर 3 दीस सर तुम्ही हेजेर सर चर्चा जाताली तुम्ही 3 दीस हांव नाशिल्लें न्ही बाय हांव आवट ऑफ हांव तें सांगलें तुका की हांव जर गोंय भायर आसा त्या विशयान म्हणजे चल्याचें एडमिशन हे सगळ्या प्रोसेसाचेर जाल्यार मागीर तो त्या विशयान आज हांव योग्य प्रकारे सांगप ही म्हाजें कर्तव्य न्ही. But you can release the statement, no? You can have released the statement. The speculation was going from the 3-4 days, but no statement from. नाही म्हाका न्ही सगळ्यांक जायनाशिल्लें तें कोण तरी म्हाकाय तें लक्षांत येनाशिल्लें 1-2 पेपरांत कितें आयलें बाकी सगळेच प्रेसांत तें आयलां अशें ना खंयच्याच बातम्यांत आयलां अशें ना 1-2 पेपरांत आयलें मागीर ताच्या नंतर सोशल मिडिया आनी मागीर कोण तरी कसो हें करता असो विशय आसा. सर तुम्ही कॅबिनेटाक नाशिल्ले न्ही त्या दिसा केन्ना पूण तुम्ही BSc मिटींग आशिल्ली दिसता न्ही सकाळचे कोण BSc मिटींग ना BSc मिटींग ना सर थँक्यू. येस तुम्ही अधिवेशनाच्या लास्ट दिसा सांगले म्हणटात मुख्यमंत्र्यान की आपण नाका मंत्रीपद म्हणून तरी तुम्ही घेतले तुमकां फोर्सिफुली बी दिला नाही फोर्सिबिलिटी न्ही पळय पक्षाक मरे एक संघटनेचो कार्यकर्तो म्हणजे रमेश होळकर संघटनेचो म्हजे कडेन संघटन स्कील आसा हें सगळें जाणा तुमी जाणा लक्षांत येयलें त्यामुळे संघटनेचे स्कील आशिल्लो कार्यकर्तो सभापती असले कारणान तो पक्षाच्या फोरमाचेर बाकी सगळ्यांचेर फ्रंट पेजीर वचून तो काम करूंक शकना. त्यामुळे म्हजें स्कील टॅलंट जे आसा न्ही पक्षाक जाय अशा प्रकारचो आदेश दिल्लीच्यान बाकीच्या सगळ्यांनी आयले म्हणून तो मान्य करपाक पडलो आनी मान्य करूंक जाय पक्षीच सर्विसेस न्ही पक्ष आसल्यार आमी फुडें वचपाचें. उपमुख्यमंत्री पद जाय आसलें म्हणजे पळय हांवें सांगलें एक गजाल
हांव मंत्रीच नाका म्हणटा. त्यामुळे उपमुख्यमंत्री पद म्हाका विशय तेन्ना तो विषय घेतले मंत्रीपद मी घेतलें पक्ष आदेश म्हणजे पक्षाक जर म्हणजे गरज आसा जरूरत आसा जाल्यार आमी घेवपाक करपाक जाय. पण तुका दिल्या बा म्हणून कोण काय जळटा बा हे दिसता तुका? ना कांयच ना कांयच ना. हांव सिनियर लीडर आसा त्यामुळे हो पक्ष संघटन जे आसा न्ही आमीच सोडपाची गरज आसा आणि त्यामुळे ही जबाबदारी हांव म्हज्यान एज एक सिनियर लिडर संघटनेचो कार्यकर्ता आसा न्ही हांव म्हज्यान जाता तितलें आसा न्ही पक्षाची जबाबदारी आसा म्हज्या खांद्याचेर हांव घेतलो. सर तुमचे कडेन ट्रायबलूय आसा सर आतां सर म्हणजे आदिवासी भवनाचेर कितें फुडलो स्टेप आसतलो तुमचो? आदिवासी भवनाचो विशय सरकारान क्लियर केल्लो आसा की आदिवासी भवन जे आसा न्ही फुडल्या 1-2 म्हयन्या भितर प्रत्यक्ष काम सुरू जातलें. सर येस पूर्णपणे आसा 100% एक तिडमाक सुरू भोवना खंय शंका येता तुमकां? सर खंय शंका येता? हांव सांगलें तुमकां माती दिल्या आसून ताची भांगर करपाची कॅपॅसिटी आसत जातली. आज पावर दिला आसा. पण भांगार अजून काय खबर ना सर तुवें म्हणल्यार जंय खर्चान थंय सुद्दां खरपून रगत काडपाचे कांय 1-2 प्रयत्न केलो. अशाच प्रकारचो प्रयत्न माजी मंत्री गोविंद गावडेचेर जाल्लो काय कितें असो? त्या विशयान खबर पूण हो प्रेसान हो विशय पळय म्हणजे एक कांय ना प्रेस क्लियर जाता एक विशय आतां सांगलें तुमकां कितें जी मिटींग जालीच ना त्या मिटिंगेच ना ती जालीच म्हणून बरोवप मागीर ती कोणा तरी लादप मागीर हाणें सांगली ताणें सांगली अशें तें तें घालप आनी तो मागीर खरपून रगत काडटा सर मागीर तें रगत कोणी काडलें रगत कशें आयलें अशें तरेचें स्पेक्युलेशन जातलें. पण स्पेक्युलेशन असली खाती आहा तेंकाच कित्याक जाता? पार्टी जाले आतां खंयची पार्टी तेन्ना तो मंत्री आला तेन्ना इन्फॉर्मेशन करता. आतां मागीर क्लियरिटी आतां इतले आज इतलें तरी समजून घे मरे आज इतलें कर फुडें हांव दीस आसा मरे. येस थँक्यू.